सत्ता राजीव बाबा त्याने पयलो इनिशिएटीव घेतला बिफोर मनसून आमचे उदक वचपाचें तेका लागून हांव चड आनी चड हॅप्पी कित्याक लोकांक खूब त्रास जाताले आनी हेजे करून आमचो सिवेज लायन बरी करून जातली म्हणून ह्या वाड्या वयले सगळी सिवरेज कनेक्टिविटी करपा खातीर आमी फुडें सरिल्ले आनी लास्ट तुवें पळयलें की मेस्तावाडे आनी उरुल्या हे दोन भागांत पंपींग म्हणजे इतले वर्सां हे सिवरेज सिस्टमूच नाशिल्ली आनी ताजें मेन कारण आशिल्लें की पंपींग स्टेशनां नाशिल्ली. आज ह्या पुराय भागात म्हणजे हांगा इनॉग्रेशन करून म्हाका दिसता पुरे ह्या भागाची सिवरेज कनेक्टिविटी पूर्ण जाल्ली आसा आनी हें काम कंप्लीट जातकूच हो वॉर्ड 13 हो जो भाग आमचो चेअरपर्सन रिप्रेझेंट करता तो कंप्लीट जातलो. दोनूय पंपींग स्टेशनाचें काम चालू आसा. सिवरेज कनेक्टिविटी बी सगळी पायपलायन सगळी घाल्ली रेडी आसा. आतां हो कंप्लीट जालो की टोटली एक बरें सिवरेज कनेक्टिविटी खातीर काम हें जातलें आनी ताज्या खातीर खूब उमेद जाता की आज आमी सगळ्या भागांनी सिवरेज कनेक्टिविटी करता आसतना एक एरिया आमी कंप्लीट करत वता. सो आज ही कंप्लीट जाल्ल्या कारणान खूब बरें दिसता. हे पयलीं कनेक्टिविटी जातकूच रस्तो आमी करतले आनी नॅरो रोड आशिल्ल्या कारणान हांगा कितेंय फाल्यां जालें आमी पळयलां की हाजेय पयलीं हांगा खुबश्यो घटना जाल्ल्यो आसा. सो गाडयो दवरप की ना दवरप हे वाड्यावाल्यांनी चिंतप की फाल्यां कोणाकूय एमर्जन्सी जावंक शकता. एमर्जन्सी म्हणटा ती कोणाक सांगून येना. एमर्जन्सी कोणाकूय जावंक शकता आनी ती आपल्याक जावची ना हें कोणाय चिंतचें न्ही की कोणाक. त्या खातीर सगळ्यांनी सपोज एक वन सायड पार्किंग केली नाल्यार अशें कितें तरी केलें जेणे करून एम्बुलन्स नाल्यार फायर टेंडर कितेंय येवपाक एक वाट आसली जाल्यार म्हाका दिसता बरें जातलें. आनी हो गांव म्हाका दिसता खूब युनायटेड आसा. सो तांणी बसून डिसायड केलें जाल्यार सगळ्यो गोश्टी जावपाक शकता. दिसता म्हयन्याभरान हें काम कंप्लीट जातलें. एक म्हयन्या आमचो हें आसा की मे पयलीं सगळीं एप्रिलाच्या पयलीं जी सगळे खणिल्ले आसा आमी रस्ते ते सगळे हॉटमिक्स जावपाय. तांच्या खातीर फाटीं हांवें तांची मिटींग घेतिल्ली. सगळे सिवरेज कॉन्ट्रॅक्टर्स, रोड कॉन्ट्रॅक्टर्स, इलेक्ट्रिकल कॉन्ट्रॅक्टर्स, उदकाचे कॉन्ट्रॅक्टर्स आनी तांकां डेडलायन दिल्या की 15 एप्रिला पयलीं तुमची जितलीय कामां सिटीन आसा म्हणजे वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा ती बंद करा म्हणून. जाणे करून आमकां रोखडेंच हॉटमिक्स करपाक मेळटलें. जाणे करून लोकांक फुडल्या मॉन्सुनान त्रास जावचो न्ही. सगळे रस्त्याचे वर्क ऑर्डर्स दिल्ल्यो आसा. सगळे रस्ते आमचे एप्रूव्ड जाल्ले आसा आनी म्हाका दिसता एप्रील एंड नाल्यार मे फर्स्ट वीक पर्यंत सगळे वास्कोतले रस्ते हॉटमिक्स जातले. बरी खुशेची गजाल जी सिवरेज कनेक्टिविटी कितलीच वर्सां जाली. 25 वर्सां पयलीं पायपलायन घातलेली पूण विथआउट काय नासतना बशी घालपाचें म्हणून घातली. पंपिंग स्टेशन काय ना पूण आमी जेन्ना ही सुरवात केली 50 कोटीचो हो प्रोजेक्ट पूर्ण वॉर्ड नंबर 16 आमी पयलो जागेचो इंतजाम करून ते पंपिंग स्टेशन घालपाचें काम सुरू केलें. एक मेस्तावड्या चालू आसा आनी एक बेलाबाय चालू आहा आनी तें कामूय चालू आहा आनी हांगा सिवरेज कनेक्टिविटी चालू आहा. आतां लोकांक आनी एक कितें बरें केलां आमी लोकांक सांगूना बा तुमी येवन हांगा पायप कनेक्ट करा म्हणून रस्त्याचेर प्रत्येक त्याच्या घरा कडेन दारा कडेन आमी वचून चेंबर बांदतले आनी तेणी त्या चेंबराक येवन कनेक्ट करपाचें. म्हणजे इतली सोय दिल्या म्हणल्यार तांकांय त्यांच्या बोल्सांचे लाखांनी जे पयशे वयतले ते खंय तरी एक मिनिममान काम जातलें. म्हणून आमच्या वॉर्डान देव बरें करून म्हणटा आमच्या आमदार बाबदाजी साळकाराचे मॅक्झिमम मोर दॅन 100 कोर्साचें काम आमी हातीन घेतलेलें आहा. आमी जावं फुटपाथ जावं नाजाल्यार रस्ते जावं प्रत्येक गल्लीन तूं वच जाल्यार आमी पेवर्स, टायल्स, गटर्स हे केले. हे 25-30 वर्सां केन्ना जावंकूच ना. हे जावपाक कारण म्हणजे आमी एकठांय रावन काम केलें, आमदारान सपोर्ट केलो म्हणून पूर्ण वास्को शहरान तुमकां काम दिसता. हांव सगळ्यांचे देव म्हणल्यार तुमी मातशे पासियास दवरा. जेन्ना काम सुरू जाता तेन्ना मातसो त्रास जातलो. एक म्हयन्या भितर त्रास जातलो म्हणजे गाडयो बिड्यो व्हरपाक. पूण खंय तरी तुमी मातशें हें जाता जाल्यार म्हाका आनीक बरें जातलें. म्हणून चड काय उलयना. वाड्यान इतली कामां जाल्लीं आसा कित्याक आमकां जी कामां जावना ती सगळी जाल्लेली आसा. 99.9% कामां जाल्लेली आहा. म्हणजे खंय तरी कितें उरतलें पूण इतली कामां केल्लेली आहा. हांगा प्रॉब्लम सद्याक आमदाराक सांगूं जाता मातसो उदकाचो मातसो प्रेशर कमी आहा. तुमी असेंब्लीनूय उलयल्ले मातसो उदकाचो प्रॉब्लम एक सॉर्ट आउट जालो जाल्यार आमचो तोय इश्यू मातसो एक काबार जालो. कित्याक लोकांक जेन्ना तूं निवडटा तेन्ना लोकांक तुका रस्ते उदीक लायट ह्यो गोश्टी जाय पडटा. इवन आमी सगळ्यान व्हडलो ट्रान्सफॉर्मर वयर बसयल्लो आसा आमच्या कॉम्प्युटर हॉला फाटल्यान 650 वॉटाचो. कित्याक हांगा फ्लक्च्युएट जाताले लायटी म्हणून तोय आमी काम केलेलें आहा. पूण ती थोड्यो गोश्टी लोकांक कळना म्हणून आमकां हांगा सांगूंक पडटा बा इतल्यो गोश्टी जाल्या हे केन्नाच जायनासलेले. आनी एक फोनाचेर आमी कसलीय कामां आसूं तेंची रिलेटेड टू गृह आधार कसले आनी पेन्शन आमी सगळी केल्लेली आसा. म्हणून आमकां एक हक्कान दिसता बा जेन्ना आमी तुमच्या दारा कडेन येतले तुमी आमकां आनी काय विचारनासतना आनी डायरेक्ट वोट मारतले.